बागेवन जाकोबाच्या चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आतां तुमकां गिरेस्तांक सांगता, तुमचेर येवचे आसात ते हाल उपद्र्यांक लागून विलाप आनी रुडोन करात. तुमच्यो गिरेस्तकायो कुसल्यात आनी तुमची न्हेसणां सांशीन खाल्ल्यांत. तुमच्या भांगाराक आनी रुपयाक कोळोम लागल्या आनी ही तांची कोळोम तुमचेर आड गोवाय दितली आनी उज्या पोरी तुमचें मांस खातली. सोंपूंक पावल्यात तसले निमाण्याक दिसांक तुमी गिरेस्तकायो पुंजायल्यात. तुमच्या शेतांची लूण विकेल्या त्या वावराड्यांक तुमी दिवंक ना ती मजुरी आतां तुमचेर आड बोब मारता आनी तांच्या हाल हुवेल्यांचो साद दोलबारांच्या सर्वेस्पराच्या कानार पडला. ह्या संवसारांत तुमचें जिवीत कामचाराचें आनी सुस्त सुखाचें जालां. पिडापीड दिवन तुमी मातल्यांत. निरोपराध्याचेर फॉर्मोन मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आड बोळ करूंक ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. काळजान गरीब ती सुभागी, सोर्गीचें राज तांचें. पेल्याचेर पदवी चलयतात म्हूण जीं कोण आपणाचेरूच पातयो नासतात तांची गोट हीच. शेळ्यां वरी तांकां लोटून दुखलून नरकान घालतले, थंय मरण तांकां चोरवाक व्हरतले. जबाब, काळजान गरीब ती सुभागी, सोर्गीचें राज तांचें. सकाळ पावतोच तांची सुकी बोडाय सोरतली आनी नरकान जातले ताचे बिराड. पूण प्रमाणीक मनशांक जैत मेळटलें. खरेंच देव म्हजो जीव नरकांतलो वाटायतलो आनी म्हाका आपल्या गोपान घालतलो. जबाब, काळजान गरीब ती सुभागी, सोर्गीचें राज तांचें. पेल्याची गिरेस्तकाय वाडत गेली म्हूण बेनाका. ताच्या गरिबाचें नांव रूप चडलें म्हूण कांयच पर्वा करची गरज ना. मरून वेता तेन्ना कुस्कूट घेवन वचना. जोडिल्लें नांव रूप ताच्या फाटल्यान फोंडांत कांय देंवचें ना. जबाब, काळजान गरीब ती सुभागी, सोर्गीचें राज तांचें. हांव मुगेलो सुस्त सुखान जियेलो म्हूण लोक म्हाका वाखाणटलो अशें तो जिन्नेन आपलीच व्हडवीक चिंतालो. पूण उजवाड आनी पळेंचो ना ते आपल्या पुर्वजांक तोय बीन सांगात करूंक वेतलोच. जबाब, काळजान गरीब ती सुभागी, सोर्गीचें राज तांचें. उद्गार, सर्वेस्पराक जोय जोय, देवाचें उतर मानून घेयात. मनशाचें उतर कशें न्हय, बगर देवाचें उतर कशें. सर्वेस्पराक जोय. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगता, तूं क्रिस्ताची भक्त म्हूण कोणूय तुमकां एक पात्र भर उदक पिवंक दीत जाल्यार ताची मुजुरी ताका अंतरची ना. पूण भावार्थ धरतल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्यान एकल्या कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडून उडयता तसलें एक दांताचें पेड ताच्या गळ्याक बांदून ताका दर्यांत बुडयल्यार अदीक बरें जातलें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयग जायत बी तो कातरून उडय. दोन हात आसून एमकोडांत पाळोना तसल्या उज्यांत वेचे परस लुंडो जावन जिवितांत भितर सरल्यार तुका अदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातक्याचो सोयक जायत बी तो कातर. दोन पांय आसून एमकोंडांत तुका उडयलोले परस थोंटो जावन सासणाचे जिवितांत भितर सरल्यार तुका अदीक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो उमटून भायर उडय. दोन दोळे आसून एमकोणान तुका उडयलोलो परस एक दोळो नासतना देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक तुका अदीक बरें. थंय एमकोणांत ताचे किडे मरून मरना आनी उजो केन्नाच पालोना. तर जोण जोन एकल्या मनशाक देव उज्यांत मिटायतलो. मीठ बरें, पूण मिठूच तर उण्णी जालें ताका खोशी रूच दिवची. तुमचे भितर मीठ आसूं दी आनी एकामेका लागीं शांतीन वचूं दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ मजुरी तांकां मेळत नासतना उरची ना. फामाद फुटबॉलर सादियो सेलिगांवचो वेस्ट आफ्रिका फुटलेलो मोबायल घेवन भोंवता तो दिसून येतालो. हे बाबतींत ताका विचार केलो तेन्ना ताणें सांगलें, हांव तो सारको करतलो. तूं नव्या नवो कित्याक घेयना? हे प्रश्नाक ताणें म्हणलें, म्हज्यान 10 गाडयो, एरोप्लेन, भांगर घेवं जाता, पूण ह्या वस्तूची म्हाका कसलीच गरज ना. म्हजे लागीं आसा ते गरिबांक दिवंक म्हाका खोशी. पयलें वाचप ग्रेस्तांक शिरकावणी दिता. वावराड्यांक मजुरी दिनासतना एकठांय केल्ल्या ती गिरेस्तकाय कुसतली आनी कोळंब लागतली. बरी मजुरी मेळोवंक मनीस हारपीत जावन गिरेस्तकाय एकठांय करूंक वावुरता आनी गरजेचें देवाक वेळ दिवंक पावना. आज देवाचें उतर आमकां सांगता, दुसऱ्या सवें दयाळ जाता ताका मजुरी मेळटाच. देवान म्हाका 2 दोळे, हात आनी पांय दिल्यात. ह्या सांद्यांनी आमी दुसऱ्यांचो गरजो वळखूंक, सेवा दिवंक आनी ह्यो करण्यो करूंक म्हजें पावल मारूंक खरोच. जरूय हे सांदे आमी गरजेवंताच्या बरेपणा पासत वापरूना जाल्यार लुंडी, थोंटी, कुड्डी जावन देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक अदीक बरें म्हूण जेजू सांगता. देव दिता ती सर्गीची मजुरी मेळून घेवंक संवसारांत पेल्या सवें उदार दयाळ आनी ताचे जिवितांत मीठ आनी उजवाड जावंक वावरुया. मागणें, दिसाक एक तरी दयाळ करणी आदारूंक खुशालकायेची मजुरी मेळून घेवंक आमचेशी तूं